आमी 2 दिसां पयलीं जेन्ना पावसान डांबर घालता हाजो इश्यू केल्लो, तो इश्यूचो ऑलरेडी इफेक्ट फोंड्या येवपाक लागला. आतां जेसी नगरान तुमी पळयात, जेसी नगरान रस्त्यांक लोक ऑलमोस्ट 4 ते 5 वर्सां रडल्यात, तांकां रस्तो मेळुना. आनी आतां ह्या इतल्या मोठ्या पावसान जो रस्तो घाला ऑलरेडी येदे मोदे खोणकूल पडपाक लागल्यात, कपचे वचपाक लागल्यात, रस्तो सकयल वचपाक लागला. आतां जेसी नगरान 2 व्हिडिओज म्हाका पावले आनी हांवें पर्सनली सकाळी व्हिडिओ पळयला जंय रस्त्याचो फूल कपचो गेला आनी एका हाजेर कंप्लीट अर्दो रस्तो भितर गेल्लो. म्हाका दिसता आमी हे चिंतपाक जाय, कारण लोकांनी जर 1 म्हयनो बील भरूना कांय कारणामुळे जाल्यार तांचे घरच्यो लायटी काडटात आमी. लोकांक जर एक PWD उदकाचे कोणाचो जर उदकाचे बील आयले आनी उदक जर भरूना जाल्यार डायरेक्ट वतात आनी उदकाचें कनेक्शन काडटा, लायटीचें कनेक्शन काडटा. जाल्यार ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांक ह्या गव्हर्नमेंटाचे कनेक्शनां काडटली काय, हो प्रश्न आसा. हांव फोंड्या मंत्र्यांक हे विचारूंक सोदता, तुमी खूब सिनियर, तुमकां 4 वर्सां रस्ते घालूंक मेळना. आतां हो रस्तो तुमी जो जेसी नगरान घाला, हो रस्तो सगळो पावस खंयसर पाड जातलो, त्याच्या नंतर परत लोकांक रस्तो मेळचो ना आनी सारको पावसाच्या पयलीं तुमी टेंडर करतले आनी परत फुडल्या मे 2026 मे जुनान तुमी रस्ते घालतले काय. म्हाका दिसता लोकांक ही गजाल सगळ्यांक कळून चुकल्या की हांगा चल्ल्या ते फक्त करप्शनाचो मोठो आनी ह्या स्कॅमा खातीर आनी आमी काय उलोवंक शकचे ना, कारण लोकांच्या लायफा बरोबर खेळटा आमी. उठसूट हांगाच्यान डेमोलिशनाची ऑर्डरी लोकांच्या घरांक, लोकांच्या शेडांक येतात. पण म्हाका खबर ना हे जे कोण XYZ कॉन्ट्रॅक्टर काम करता तांची चूक हांव म्हणना कॉन्ट्रॅक्टराची. कारण कितें, कारण तांकां वर्क ऑर्डर मेळटा ती मे जुनान मेळटा. जाल्यार एक कॉन्ट्रॅक्टर तो बाबडो कितें करतलो, तो केन्ना येतलो आनी काम करतलो. ताका जानेवारीन काम करपाक गव्हर्नमेंट कित्याक सांगना, फेब्रुवारी पर्यंत रस्तो सोंपय म्हणून कित्याक सांगना. पळय आमी पयर उलयल्ले, थोड्या लोकांक वायट दिसलें आमी उलयले म्हणून, पण आमी उलयल्ले ताचे 2 ते 3 दिसान विदीन 24 to 72 आवर्स रस्त्यांची परिस्थिती केरिया वयर, दुसरो जेसी नगरान, अशे मेन वाठारांत जंय जंय डांबर घाला थंय त्या रस्त्याची परिस्थिती एकदम वायट जाल्ली आसा. सो हांव गव्हर्नमेंटाक सांगता, आनी जेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगला की 15 मेच्या नंतर रस्तो घालप ना, जाल्यार हे रस्ते कशे घालप वता हें म्हाका खबर ना. सो हाज्या खातीर आय थिंक गॉड ब्लेस देम टू मेक देम अंडरस्टँड that good sense prevail in them and the corruption comes down at a lower level. I cannot say stop. Thank you.